नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्र सरकार खंयचोच निर्णय घेतना देश हित नजरे मुखार दवरता. खासगी नेमाळ्याक दिल्ल्या मुलाखतींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें स्पश्ट. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांचे हस्तुकीं जम्मूंतल्या कठुआ शारांत स्टार्टअप एक्सपो प्रदर्शनाचें जालें उक्तावण. देशभरातले उद्देगीक आस्थापना जाल्यात वांटेकार. पीएम विश्वकर्मा येवजणेखाला पारंपारीक कारागिरांक प्रशिक्षण दिवपाची कार्यावळ गोंयांत सुरू. केंद्रीय राज्यमंत्री राजीव चंद्रशेखर हांच्या हजेरेंत मडगांवां जालो सुवाळो. साहित्य अकादमीचो प्रतिश्ठेचो पुरस्कार फावो जाल्ल्या नामनेचे साहित्यीक प्रकाश पर्यकार हांचो राज्यपालांच्या हस्तुकीं भोवमान. राजभवनाचेर जाली कार्यावळ. आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं परवरी भलायकी केंद्रांत डायलिसीस केंद्राचें जालें उक्तावण. आनी खेळांत क्रिकेट. भारत आनी दक्षिण आफ्रिके मजगतीं दुसऱ्या कस लावपी खेळाच्या दुसऱ्या डावांत भारतीय पंगडान दक्षिण आफ्रिकेचेर 7 गडे राखून मेळयलें जैत. आनी आतां खबरो विस्तारान. केंद्र सरकार खंयचोच निर्णय घेतना देशहीत नजरे मुखार दवरता. राष्ट्र प्रथम हो दृश्टिकोन नजरे मुखार दवरून सरकार निर्णय घेता आशिल्ल्यान खंयचोच कठोर निर्णय घेवपाक सरकाराक जड जायना अशें स्पश्ट निवेदन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलां. एका खासगी नेमाळ्याक दिल्ल्या मुलाखतींत तांणी हें स्पश्ट केलें. मोदी की गॅरंटी हे वेंचणुको नदरे मुखार दवरून करूंक ना जाल्यार गरिबांचो विश्वास आसा अशें तांणी म्हळां. देशांतल्या गरिबांक लेगीत नरेंद्र मोदी तांच्या कर्तव्यात कमी पडचे नात हाची खात्री आसा अशी गवाय प्रधानमंत्र्यांनी दिली. रोजगार निर्मिती सरकाराचें सर्वोच्च प्राधान्य आसा. हे खातीर यत्न सुरू आसात अशें लेगीत तांणी सांगलें. पायाभूत सुविधां मदीं केल्ली उदरगत व्हडा प्रमाणांत गुंतवणूक आनी रोजगार निर्मिती खातीर जातली अशें तांणी मुखार म्हळां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आज एका दिसाच्या जम्मू काश्मीर भोंवडेर आसात. ह्या भोंवडेंत तांणी जम्मूंतल्या शेरे काश्मीर कृशी विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान परिशदेच्या 8व्या दिक्षांत सुवाळ्यांत खासा सोयरे म्हूण वांटो घेतलो. त्या उपरांत कठुआ हांगा आयोजीत केल्ल्या स्टार्टअप एक्सपो ह्या उद्देगीक उपक्रम विशयक राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें आनी मार्गदर्शन केलें. जम्मू आनी काश्मीरच्या कठुआ जिल्ल्यांत आयच्यान ऐतिहासीक मेगा स्टार्टअप एक्सपो आयोजीत जाता. ह्या एक्सपोचें उक्तावण उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांच्या हस्तुकीं जालें. BIRAC, DBT, भारत सरकार तशेंच CSIR, IIIM हांच्या जोड पालवान आयोजीत ह्या एक्सपोंत 25 स्टार्टअप कंपनी वांटेकार जातात. थळाव्या तरणाट्यां मदीं ह्या एक्सपोच्या माध्यमांतल्यान रोजगाराच्यो नव्यो संद्यो तयार जावपा विशीं खोस आसा. केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी पत्रकारांक ह्या एक्सपो विशीं उलयतना स्टार्टअप म्हणजे फक्त IT क्षेत्रा कडेन मर्यादीत ना, बाकीची साबार मळावेले उपक्रम हातूंत आस्पावतात अशें सांगलें. From abroad got landed in Bengaluru and got identified with IT. So this Aroma, this vaccine, these are all examples of non-IT startups which might require a skill of a different nature, not necessarily an IITian. And that is one reason why they are choosing B towns to have these expos. देशातल्या तरणाट्यांचो दृष्टिकोन बदलून स्वता फक्त नोकरेपुरतो तयार करिनासतना स्वताक नवे उपक्रम तयार करपाचे ध्येय दिवपाच्या हेतान हो एक्सपो आयोजित करतात अशें जितेंद्र सिंग हांणी मुखार सांगलें. Startups in 2014 were more than 1 lakh, and that has also paved the way and sort of tried to give a different direction to the Indian mindset that there is livelihood outside the government job, which could be sometimes much more lucrative. विदेश व्यवहार मंत्री डॉक्टर S जयशंकर आयच्यान 2 दिसांच्या नेपाळ भोंवडेर आसात. नेपाळचे विदेश व्यवहार मंत्री NP सौद हांच्या निमंत्रणावेल्यान ते नेपाळाक भेट दितात.
आपले नेपाळ भोंवडेंत डॉक्टर जयशंकर भारत नेपाळ संयुक्त आयोगाच्या 7व्या बसकेक अध्यक्षपद सांबाळटले। भारत नेपाळ संयुक्त आयोगाची स्थापणूक 1987 वर्सा जाल्ली। दोन्ही देशांमदी परस्पर संबंध घटमूट जावचे खातीर हो आयोग कार्यरत आसा। आपले नेपाळ भोंवडेंत डॉक्टर जयशंकर नेपाळांतल्या कांय मुखेल राजकीय फुडाऱ्यांक लेगीत मेळपाचे आसात। 2027 मेरेन भारत दाळीच्या उत्पादनात आत्मनिर्भर जातलो अशें केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळां। मूग दाळ आनी चना दाळ उत्पादनात भारत आत्मनिर्भर आसा, मात हेर दाळी खातीर आयातीचेर निबून रावचें पडटा अशें तांणी सांगलें। नवी दिल्लींत तूर उत्पादक शेतकारां खातीर नोंदणी, खरेदी आनी देयकांच्या वितरावणे खातीर खासा पोर्टलाचेर लोकार्पण सुवाळ्यांत मंत्री शाह उलयताले। देशांतले शेतकार ह्या मळार भारताक आत्मनिर्भर करपा खातीर जायते यत्न करतले असो हावेस तांणी उक्तायलो। आज की ये शुरुआत आने वाले दिनों में कृषि क्षेत्र में प्रचंड परिवर्तन लाने वाली शुरुआत है। ये बात सही है कि मूंग और चने में हमने आत्मनिर्भरता प्राप्त की है, परंतु बाकी दलहन आज भी हम इंपोर्ट करते हैं और भारत जैसे कृषि प्रधान देश के अंदर जहां पानी की उपलब्धता भी बढ़ रही है, 2023 में आजादी के 75 साल के बाद दलहन का आयात करना हम सब के लिए सम्मानजनक नहीं है। इसलिए मोदी जी ने दलहन के क्षेत्र पर एक बड़ा दलहन उत्पादन करने वाले किसानों पर एक बड़ा जिम्मा डाला है कि 2027 तक दलहन के क्षेत्र में भारत आत्मनिर्भर हो। खबरापत्रांत घेऊया एक ल्हानसो विसव। फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। पीएम विश्वकर्मा येवजणेखाला पारंपारीक कारागिरांक प्रशिक्षण दिवपाची कार्यावळ आयच्यान गोंयांत सुरू जाल्या। मडगांवच्या रवींद्र भवन सभाघरांत आयोजित कार्यावळींत केंद्रीय कुशळटाय शिक्षण राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर, मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, कायदो आनी विधी मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, राज्यसभा वांगडी सदानंद तनावडे, एनआरआय कमिशनर नरेंद्र सावयकर, आमदार दिगंबर कामत हांचे सयत हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। पारंपारीक दिवली पेटोवन कार्यावळीक सुरवात जाली। ह्या प्रशिक्षण कार्यावळी खाला राज्यभरातल्या 10 सुवातींचेर कारागिरांक प्रशिक्षण दिवपाची कार्यावळ जातली। गोंय हे देशातले पयले राज्य थारलां। 18 प्रकारचे व्यावसायिक प्रशिक्षण या कार्यावळी खाला दिवपाची येवजण आसा। ह्या कार्यावळी उपरांत उलयतना केंद्रीय राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर हांणी ह्या येवजणेविशीं म्हायती दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संकल्पनेंतल्यान ही कार्यावळ चालीक लागल्या अशें सांगलें। फुडारांतलो विकसीत भारत करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या मळावेल्या कुशळटायेक चड प्राधान्य दिलां। गोंयांत पयलेच फावट 20,000 तरणाट्यांनी प्रशिक्षणा खातीर नोंदणी केल्या। भारताक विश्वगुरू करपा खातीर तरणाट्यां मदीं कुशळटाय आसूंक जाय। तरणाट्यांक खूब संदी आसात अशें लेगीत तांणी ह्या वेळार सांगलें। डिजाइन में, टेक्नोलॉजी में और हर सेक्टर में इतने सारे अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो रहे हैं, लेकिन सबका एक मूल रूप, एक मिनिमम रिक्वायरमेंट ये है कि बच्चों को, युवाओं को स्किल होना जरूरी है, स्किल्ड होना जरूरी है। तो हमने गोवा सरकार के साथ मिलकर इस नए वर्ष में पहला प्रोग्राम जो हमने किया है, सबसे इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है हमारे युवाओं के लिए, हमारे गोवा के यूथ के लिए। 25,000 युवाओं की स्किलिंग के लिए हमने प्रावधान किया है, सेंटर्स बनाए हैं, इंडस्ट्री को जोड़ा है और इसका टाइटल है इंडस्ट्री रेडी फ्यूचर रेडी स्किल्स। पीएम विश्वकर्मा येवजणेंतल्यान गोंयांतल्या तरणाट्यांक 9 ITI तशेंच नुस्तेमारी खातें आनी हेर कांय प्रशिक्षण संस्थांतल्यान कुशळटायेचें प्रशिक्षण दिवपाची येवजण सुरू जाल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। ह्या मुखार लेगीत प्रशिक्षणा खातीर इत्सूक तरणाट्यांक संद आसा अशें लेगीत मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें। आमी पयले फावटी पीएम विश्वकर्माचे कौशल्य सेंटर 2 ट्रेनींचे टेलरिंग ट्रेड
आणि त्या हे 10 जाग्यांचेर सुरवात केले. त्याच बरोबर फिशींग नॅट विवींग बी ट्रेनिंगचं सेंटर आमचे फिशींग नॅट ट्रेनिंग सेंटर आसा थंयसर सुरवात केले. आमी 18 ट्रेड ज्यो PM विश्वकर्माच्या अंडर आयल्या तेजी 18 सेंटरां ही गोंयांतल्या ITIनी जातली. काही सेंटर आसा गोंयांतल्या ITIनी जातली, काही सेंटर्स आमचे ट्रेनिंग पार्टनर्स जे आसा हे ITI आसात, आमचे हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट आसा, जनशिक्षण संस्थान आसा आणि डायरेक्टर ऑफ फिशरीज आसा. ह्याच्या अंतर्गत आमी 18 ट्रेनिंगी आमी सगळ्यो ट्रेनिंगी दितल्यो. पयलीं 2 ट्रेनिंग सेंटर सुरवात जाली. अप्रॉक्सिमेटली 30,000 लोकांनी PM विश्वकर्माच्या अंतर्गत आमकां रजिस्ट्रेशन केलां. पयले 22,000 हे 2 म्हणजे आयडेंटिफिकेशन ह्या फुडें गेल्या. अजूनही कोण उरले आसत जाल्यार तेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन करचें. वर्सल ह्या कोंकणी पुस्तका खातीर साहित्य अकादमीचो प्रतिश्ठेचो पुरस्कार फावो जाल्ल्या नामनेचे साहित्यीक डॉक्टर प्रकाश पर्येकार हांचो आज राजभवनाचेर आयोजीत केल्ल्या खासा कार्यावळींत राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांणी भोवमान केलो. पारंपारीक शाल आनी यादिस्तीक दिवन राज्यपालांनी डॉक्टर पर्येकार हांकां परबीं भेटयली. ह्या वेळार उलयतना राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांणी साहित्य आनी संस्कृती ही हातांत हात घालून समाजाची घडणूक करता अशें सांगलें. समाजाच्या घडणुके खातीर साहित्यिकाचें योगदान मोलादीक आसा अशें सांगून शिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांनी नव्या नव्या विशयांचेर बरोवप करचें अशें आवाहन तांणी केलें. Sahitya Academy's award bestowed with the person selected a person from our state, from our language. I am requesting the government society, we have to give more and more importance to such things. Through literature, through writing, through art, we can convey the message of our Goa or our Konkani to the other parts of the world. It is told that Dr. Prakash books or stories are translated into other Indian languages and even foreign languages according to my information. This type of exchange of our literary works, through that process, we are making a permanent investment for the society. डॉक्टर प्रकाश पर्येकार हांच्या बरोवपांत सामान्य मनशाच्यो समस्या दिश्टी पडटात. दडपणा खाला आशिल्ल्या लोकांचो आवाज तांच्या लिखाणांतल्यान दिश्टी पडटा अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलें. ग्रामीण लोककला, खेडेगांवांतले शिक्षण आनी जैव विविधताय हाचेर डॉक्टर पर्येकार हांच्या लिखाणांतल्यान उजवाड पडटा अशें भोवमान सुवाळ्यांत उलयतना मंत्री गावडे हांणी सांगलें. प्रकाशबाब पर्येकारांचे विषयी जर उलेवपाक जर केलो जाल्यार 3 मुद्दे हे आज सातत्याने हायलाइट केल्ले आसा. एक म्हणल्यारूच आमची बायोडायवर्सिटी, दुसरो म्हणल्यारूच ग्रामीण शिक्षण आणि तिसरे म्हणल्यारूच फोकलोर. हे सगळे निसर्गाक धरून आसा. ज्या वेळाचेर डॉक्टर प्रकाश पर्येकरजी ज्या वेळाचेर टाहो फोडून जे चिड्डिल्ले माड्डिल्ले मोड्डिल्ल्यांचेर उलयता, तांचे विशयच्यो ज्यांचेर बरयता तांचे भितर कितली सेन्सिटिव्हिटी आसा हो खरें म्हळ्यार आज संशोधनाचो भाग जावन आसा. पण डॉक्टर प्रकाशजी पर्येकर ज्या वेळाचेर आपली व्यथा आपल्या लेखणेंतल्यान सगळे समस्त मुखार हाडटा त्या वेळाचेर फक्त आमी हांगसर 100 किंवा 50 जाणां पर्यंत ते मर्यादित न दवरता तेजी अमर्यादा नॉलेज आज प्रसार जावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. ह्या कार्यावळीत ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते दामोदर मावजो, गोंय विद्यापीठाचे व्हायस चान्सलर हरिलाल मेनन आनी हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले. लेखक डॉक्टर प्रकाश पर्येकार हांणी ह्या वेळार आपलें मनोगत उक्तायलें. आमच्या सारक्या रायटरांक खूब प्रश्न आसात, खूब प्रश्न आसा, समस्या आसा ताचेर आमी बरोवपाक जाय आनी गोंयचे जे महत्वाचे प्रश्न ते नॉट ओन्ली इन इंडिया बट इंडियेच्या भायर वचपाक जाय. सेकंडली हांव फाटलीं कितलींशींच वर्सां म्हादय बचाव अभियानांत आसा, ऑलमोस्ट मोर दॅन 25 years.
फाटली 24 वर्सां आय एम ऑर्गनायझिंग ट्रॅक मादे रिजन्स. हांव एक स्कूल चलयता फॉर लास्ट 24 years इज प्रायमरी स्कूल इन मराठी. बाकीचे आमचे साहित्य मंथन बाकीचे कार्यक्रम करतात. दिस इयर वी आर डिसायडेड टू क्लीन्स 25 ट्रिब्युटरीज. कमिंग 7 आम्ही पहिली ट्रिब्युटरी फर्स्ट ट्रिब्युटरी वी आर क्लिनिंग ऑन 7th of this month. सो दिस इज आवर म्हाका सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमची असं ही महत्वाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आम्ही काम करपाक. आय ऑलवेज से दॅट रायटर कॅनॉट रायट 4 walls. भायर वचपाक जाय ताणें. पर्वरी वाठारांत 50 खाटींचे डायलिसीस केंद्र उबारपा खातीर यत्न सुरू आसात. राज्यांतल्या नागरिकांक बरी भलायकी सेवा मेळची हे खातीर सरकार वावुरता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. पर्वरी भलायकी केंद्राच्या डायलिसीस केंद्राचे उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, भलायकी संचालिका डॉक्टर गीता काकुडकार, डॉक्टर शेखर सरदेसाय, डॉक्टर शीतल लिंगाडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल हांच्या जोड पालवान बांबोळे वाठारांत 270 कोटी रुपया खर्च करून कर्करोग रुग्णालय उबारतले अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री राणे हांणी दिली. तुमकां सांगपाक म्हणजे आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी आयज टाटा मेमोरियल कडेन आमी आयज टायअप केल्ले आसा. ते बेगीना बेगीन 270 कोटीचे थंय हॉस्पिटल टाटा मेमोरियलचे मॉनिटरिंगचे सकयल ते चालू जातले. तेजे नंतर आमी आयज ENTचे जे स्पेशलिस्ट म्हणजे स्कल न करता आमी आयज एंडोस्कोपी ट्युमर्स काडपाचो ते बी प्रोसिजर आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी चालू करता. त्याच बरोबर अमित म्हायदेव जो पद्मश्री डॉक्टर अमित म्हायदेव गॅस्ट्रो फॅसिलिटीज आमी आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी चालू करता. हे सगळे चालू करपाक मातशे फुडें फाटी जाता. पूण गोंयच्या लोकांक एक सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल म्हणपाक बेश्टे एक इमारत बांदली म्हणून सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल जायना. तेज्यान फॅसिलिटीज त्या तरेचे हाडपाक जाय. आनी फॅसिलिटीज हाडपाक आमी बरे नामनीचे डॉक्टर्स बी तेंचे कडेन टायअप करून आनी रिलायन्स फाउंडेशन कडेन आमी टायअप केल्ले आसा. म्हणजे आमचे ICU मॅनेजमेंट आमी आनी एक वर्ल्ड क्लास आमी फॅसिलिटी थंय उपलब्ध आमी करूं शकता. आयचे तरणाटे आधुनिक जीवनशैलीक लागून काळजाच्या आताकांत त्राशिल्ले आसात. हे खातीर दरेक तरणाट्यान आपल्या भलायकेची जतनाय घेवंक जाय अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या सामान्यांतले सामान्य व्यक्ती मेरेन वैजकी सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवच्यो अशी सुचोवणी केल्या अशें भलायकी मंत्र्यांनी सांगलें. तरुण पिढी ते रिस्पेक्ट करिना. आयज 25 to 35 इयर्साचे भुरगे ते स्ट्रोक्स येवन गोवा मेडिकल कॉलेजान येता. कित्याक अनकंट्रोल ब्लड प्रेशर आनी कोणूच तेजे लक्ष नासता. तो स्वताचेर लक्ष दवरिना आनी तांकां दिसता आयज तो फॅशन म्हणून काय ना. जिवनाक जेन्ना धक्को बसता, जेन्ना मनीस एक पॅरलायज जावन घरा कडेन उरता, तेजे आई वडील आनी कितें करतले हे सगळे तुम्ही लक्षात घेवंक जाय. फुडल्या 14 म्हयन्यात हे उबे जावन एक वस्तुस्थिती फक्त भाशणाच्या माध्यमांतल्यान भाशण कोणी करू शकता. जायते लोक आम्ही पळयता की भाशण करता, पण ते ऍक्च्युअली इम्प्लिमेंट करून ते इन रियालिटी ते एक फंक्शनल सेंटर केल्यारूच आम्ही म्हणू शकता की आमकां यश गावला. राज्य सरकाराच्या कार्मिक खात्यान जारी केल्ल्या आदेशावरवीं 2 IAS केडरच्या अधिकाऱ्यांच्यो बदल्यो केल्या. केपें उपजिल्लोधिकारी आनी उपविभागीय अधिकारी आशिल्ल्या एग्ना क्लिटस हांचे उद्देग वेपार आनी वाणिज्य खात्याचे संचालक म्हणून नियुक्ती केल्या. तांचे कडेन केपेंचे उपजिल्लोधिकारी आनी SDO हांचे अतिरिक्त ताबो आसतलो. यशविनी B ह्यो सध्या बार्देश उपजिल्लोधिकारी आनी SDO 2 ह्या पदाचेर काम करतात. तांकां म्हायती तंत्रगिन्यान आनी इलेक्ट्रॉनिक्सचे संचालक आनी गोवा इन्फॉर्मेशन्स टेक्नॉलॉजी विकास महामंडळाच्यो वेवस्थापकीय संचालक पदाचेर बदली केल्या. हे विशींचो आदेश अवर सचिव एशांत V सावंत हांणी जारी केला. खबरापत्रांत घेऊया आनीक एक ल्हानसो विसव. फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय. सिर्फ DD नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. विसव उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो. दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल सध्या संकट्याच्या भोवरांत सापडल्यात. अंमलबजावणी संचालनालयान तांकां अबकारी येणावळ प्रकरणात धाडिल्ल्या 3ऱ्या समन्साक लेगीत केजरीवाल गैरहजर राविल्ल्यान भाजपा तशेंच काँग्रेस पक्षान तांचेर नेम साधून अशे तरेची लपाछपी करून केजरीवाल आपली फटींगपणाची गवाय दितात अशें म्हळां. हे आदी नोव्हेंबर तशेंच डिसेंबर म्हयन्यांतूय संचालनालयाच्या समन्साक केजरीवाल हाजीर रावले नात. प्रकरणा विशीं स्पश्टीकरण दितना अंमलबजावणी संचालनालयाचे समन्स बेकायदेशीर आसात अशें केजरीवाल हांणी पत्रकारांक सांगलें. मुझे समन भेजे हैं. मेरे वकीलों ने मुझे बताया कि ये समन गैर कानूनी है. क्यों गैर कानूनी है? ये मैंने इनको विस्तार से लिख के भेजा है.
अगर कानूनी रूप से सही समन आएगा तो मैं पूरा सहयोग करूंगा। केजरीवाल हांचेर टिका करतना तांच्या सरकारान फक्त बेमान भरल्यात आणि ते सगळे सध्या बंद करून भोगतात अशें भाजपाचे अनुराग सिंह ठाकूर हांणी सांगलें। अरविंद केजरीवाल जी ईमानदारी की बड़ी बड़ी बातें करते थे, आज कट्टर बेईमान के रूप में अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार साबित हुई। एक के बाद दूसरा घोटाला आया है। जितनों को उन्होंने ईमानदारी का सर्टिफिकेट दिया, कोर्ट ने उनमें से किसी को भी जमानत नहीं दी। उप मुख्यमंत्री हो, मंत्री हो, सांसद हो, आज आम आदमी पार्टी के नेता जेलों में पड़े हैं। दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्या त्रासान भर पडटना हालींच दिल्लीच्या इस्पितळांत फटीची वखदां दिवपाचें प्रकरण सोंपचे आदींच आतां मोहल्ला क्लिनिकांत फटिंगपणाची पॅथॉलॉजी आनी रेडिओलॉजी चांचणी करपाची भानगड वयर सरता। दिल्लीचे नायब राज्यपाल वी.के. सक्सेना हांणी हे विशीं सीबीआय चवकशेचे आदेश दिल्यात। हे संबंधान भाजपाच्या मुख्यालयांत पत्रकार परिशद घेवन भाजपाचे म्हणयारे सुधांशु त्रिवेदी हांणी केजरीवाल कितलेय लिपून बसले तरी चौकशेक तांकां तोंड दिवचेच पडटलें अशें सांगलें। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी, जिन्हें दिल्ली की सर्दी में जांच की आंच से पसीने आते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, अब परिस्थिति में एक नया आयाम जुड़ रहा है। अब तो जांच भी आंच के घेरे में आ रही है, अर्थात ये जो तथाकथित मोहल्ला क्लिनिक थी, इसके अंदर इन्होंने जांच की व्यवस्था की थी, यानी पैथोलॉजिकल टेस्टिंग की। अब जो विजिलेंस की रिपोर्ट्स आई हैं और जो विभागीय फाइंडिंग्स हैं, उसके आधार के ऊपर वो जांचें भी अब पूरी तरीके से आंच के घेरे में आ गई हैं। येत्या त्या 12 ते 16 जानेवारी मजगती नाशिकांत 27व्या राष्ट्रीय युवा महोत्सवाचे आयोजन केला। या महोत्सवाचे उक्तावण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकी जातले। हो महोत्सव यशस्वी जावचो हे खातीर केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती पवार हांणी नाशिकच्या जिल्लोधिकारी कार्यालयांत नियाळ बसका घेवन तयारीची म्हायती घेतली। या महोत्सवात 28 राज्य आणि 8 केंद्रशासित प्रदेशातले तरणाटे वांटो घेतले। भारत आणि दक्षिण आफ्रिका मजगती केप टाउन हांगच्या न्यूलँड्स खेळा संकुलांत जाल्ल्या दुसऱ्या कस लावपी खेळाच्या दुसऱ्या डावांत भारतान दक्षिण आफ्रिकेचेर 7 गडे राखून जैत मेळयलें। आयच्या दिसाचो खेळ सुरू जातकच दक्षिण आफ्रिकेन 176 धांवड्यो नोंद केल्यो आनी भारता मुखार 79 धांवड्याची मोख दवरली। भारतान फक्त 3 गडी वगडावन सहजपणान ही मोख साध्य केली। आयच्या खेळांत भारताचो गोलंदाज जसप्रीत बुमराह हाणें चमकदार खेळ दाखयतना दक्षिण आफ्रिकेचे 6 गडी बाद केले। नवी दिल्ली सयत पुराय उत्तर भारतांत शिंयाचें ल्हार अजूनय सुरूच आसा। राजधानी दिल्ली आनी लागसरच्या वाठारांतल्या लोकांक कुडकुड्याच्या थंडेक तोंड दिवचें पडटा। हवामान विभागान हरियाणा, दिल्ली, पंजाब आनी राजस्थानांत फुडल्या 4 दिसां खातीर खर ते अति खर शिंयाची शिटकावणी दिल्या। शिंया वांगडाच दाट धुकें लेगीत पडिल्ल्यान विमान, रेल्वे आनी रस्ते येरादारीचेर परिणाम जाला। दिल्ली आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान जावपी कितलींशींच विमान उड्डाणां उण्या दृश्यमानाक लागून रद्द जालीं वा कळावान चलतात। आतां नदर मारुया हवामानाचेर। शिंयाळी मोसम सुरू जालो आसूनय फाटले 2 दीस राज्यांत ढगाळ वातावरण आसा। काल सांजे मडगांवां आनी लागसरच्या बाणावली कोलवा वाठारांत पावस पडला। आज पुराय दीस वातावरण ढगाळ आशिल्लें। आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 32.5 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 23.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। केंद्र सरकार खंयचोच निर्णय घेतना देश हित नजरे मुखार दवरता। खाजगी नेमाळ्याक दिल्ल्या मुलाखतींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें स्पश्ट। उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांचे हस्तुकी जम्मूतल्या कठुआ शारांत स्टार्टअप एक्सपो प्रदर्शनाचें जालें उक्तावण। देशभरांतले उद्देगीक आस्थापना जाल्यांत वांटेकार। पीएम विश्वकर्मा येवजणेखाला पारंपारीक कारागिरांक प्रशिक्षण दिवपाची कार्यावळ गोंयांत सुरू। केंद्रीय राज्यमंत्री राजीव चंद्रशेखर हांचे हजेरेंत मडगांवां जालो सुवाळो।
साहित्य अकादमीचो प्रतिश्ठेचो पुरस्कार फावो जाल्ल्या नामनेचे साहित्यीक प्रकाश पर्येकार हांचो राज्यपालांच्या हस्तुकी भोवमान. राजभवनाचेर जाली कार्यावळ. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी पर्वरे भलायकी केंद्रान डायलिसीस केंद्राचें जालें उक्तावण. आनी खेळांत क्रिकेट. भारत आनी दक्षिण आफ्रिके मजगतीं दुसऱ्या कस लावपी खेळाच्या दुसऱ्या डावांत भारतीय पंगडान दक्षिण आफ्रिकेचेर 7 गडे राखून मेळयले जैत. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमची फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 तुम्ही पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.